10 दीस जाले तुम्ही हांगासर बसलेले आहात. पयली महाशिवरात्री जाली, आयज शिव जयंती साजरो करतात. अजून पासून तुमकां सरकाराचें कांय येवना, तर फुडलें कितें आहा तुमचें? पळय आतां आयज इतले 10 दीस जाले आमकां. 10 दीस जाले हे लोक हांगा धरण्या आंदोलनान बसलेले आसा. पूण आयज पर्यंत सरकाराची आमकां कांयच रिस्पॉन्स येयल्लो ना. ना सरकार ह्या आंदोलनाचेर एक सुद्दां आपली प्रतिक्रिया दिना. आमी खंयच पळोवना की एक मिनिस्टरान जावं चीफ मिनिस्टरान जावं आमदारान बायट दिल्ली. सो हेजो अर्थ असो जाता की ह्या लोकांक वालोर ना. हे लोक फक्त इलेक्शना पुरतीच जाय तुमकां. आयज हे बारीक जे लोक आसा, गरीब लोक, मिडल क्लास जे आपल्या दिसाचें काम करून जावं हें करून आपली घरां हें चलयतात, आनी आयज ते सगळे सोडून ते हांगा येवन बसलेले आसात 10 दीस. तरी आयज सरकाराचे दोळे उगडे जायना. पूण आयज आतां आमी फुडली आमची स्टेप जी आसा ती आमी डिसायड केल्ली आसा. आतां येता त्या आयताराक आमची एक मेगा म्हणटा तशी भव्य अशी मशाल रॅली जातली, जी आमचे पुरुषमारू जे आमचे देवूळ आसा थंयच्यान सुरवात जातली. ती कुडचडे मार्केट ते टील हांगा मिराबागान ती सोंपतली. आनी आमी आतां जे आमचे जे फुडले स्टेप्स आसा ते आमी आतां एग्रेसिवली मुखार येतले. आनी आमकां आतां सरकाराक इतलेंच जाय की आमी रस्त्यार देंवलेले जाल्यार आमी रस्त्यारूय देंवपाक कमी ना. आमी रस्त्यारूय देंवन सरकाराक दाखयतले. आनी आमी हेंच्या जर गरज पडली जाल्यार ह्या आमदार जावं ह्या मंत्री जे आसा तेंच्या दारांनी आमी वयतलीं. तर तुमची तयारी आहा हे आतां फुडल्या हेजेर व्हरपाक? हय, कित्याक ते जर येयना जाल्यार आमकां आतां थंय वयचें पडलें न्हू. थंय वयचें पडलें. हेंच्या चीफ मिनिस्टराक जर आमदाराक जावं WRD मिनिस्टराक जर आमचे फरक पडना, जावं हे जे कोण कन्सर्न जे आसा तांकां फरक पडना जाल्यार आतां आमी थंय वयचें पडलें न्हू. कित्याक हांगा आमी बसोन पयलीं आमी पिसफूल प्रोटेस्ट करपाचो पयलींच निश्चय केल्लो. आमी तो पिसफुली आमी आमचें म्हणणें इतले दीस 10 दीस जाले आमी मांडटात. जाल्यार आजून जर सरकाराक जर दिसता की लॉ एंड ऑर्डर जर ह्या लोकांनी हातीन घेवपाकच जाय जाल्यार तेय घेवपाक आमचे लोक कमी ना. तर आयतारा तुमी म्हणले पळय मशाल रॅली काडपाची आहा, तर कितल्यांक काडपाची आहा टायमींग? ती आमची सांजची 5 स्टार्ट जातली. ती मागीर थंयच्यान हांगा मिराबाग हांगा ती तिजो हें जातलो, एंड जातलो. तो तुमी हेका म्हाका दिसता परमिशनाक अप्लाय केला? हय, आमी डेप्युटी कलेक्टर जावं पुलीस स्टेशन जेंकां जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तांकां आमी परमिशना खातीर आमी एप्लाय केल्ले आसा. सो अप्लाय तुमकां दितले दिसता हे? पळय कशें आसा ते तेंचेर आसा, दिवं ना दिवं. आमी आमची मशाल जी हें आसा रॅली आसा ती आमी करतलेच. सो तो आमचो प्रॉब्लम न्हू. आमचो एक डेमोक्रेटीक रायट तो प्रोटेस्ट करपाचो, तो आमचो कोण आडोवपाक शकना. हो आमचो डेमोक्रेटीक रायट प्रोटेस्ट करपाचो आनी आमी डेमोक्रेटीक रायटा प्रमाणेच आमी करता. आमी कांयच लॉ मोडून कांय करना. आमी लॉ सगळो पाळूनच आमी सगळे मुखाल्ले हें घेतात. तर ह्या प्रोटेस्टाक तुमी गोंयकारांक कितें उलो मारतले? हय, गोंयकारांक म्हणल्यार आमी जे गोंयकार आसात आनी जे एक्टिविस्ट जावं जे आमचे गोंय राखपा खातीर जे लोक वावुरतात, आमी तेंच्या कडेन सगळ्या कडेन अपील करतात. आयज आमी कितें तरी ह्या आमच्या बऱ्या कॉजा खातीर कितें तरी कॉन्ट्रिब्यूट करपाक जाय. आमी आयज उठपाक जाय आनी हें जें वायट घडटा तेजेर आवाज करपाक जाय आनी तेज्या विरोधान ठामपणे मुखार रावपाक जाय. आयज जर पयलीं स्वातंत्र्य सैनिकांनी जर चिंतलेलें हें आपल्याक कित्याक पडलां, आसूं पाड पडो म्हणून रावल्ले जाल्यार आयज आमकां स्वतंत्र मेळना आसलेलो. आनी आयज खंय तरी आमी परत ह्याच खंय तरी गुलामशायेन जगता अशी आमची आयज पाळी येयल्ली आसा. सो जी क्रांती आमी घडोवपाक जाय, जो 18 जुनाक जी क्रांती घडलेली तो 18 जून परत येवपाक जाय. आनी तो 18 जून हो परत येतलो हें नक्की आसा. आनी गोंयकार हो उठ्ठलो आनी गोंयकाराचो ह्या सरकारा आड हो आवाज आनिकूय मोठो जातलो आनी ह्या सरकाराक रस्त्यार येवपाक हो लोकूच लायतलो. तर आमी फाटल्या दिसांनी पळयल्या तुमकां जायत्यो पॉलिटिकल पार्टियोय हांगासर सपोर्ट करपाक येयल्यो. जशें की काल तुमकां आप येयले, तेज्या पयलीं काँग्रेस येयलेले, मागीर RG येयलेले. तर
तेंचो कितें तेंचो तुमी कितें हें घेतले सपोर्ट ऑफकोर्स घेतले ऑफकोर्स आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. आमकां ज्यो ओपोजिशन पार्ट्यांचोय सपोर्ट जाय आनी आमकां जे रुलींग आसा तेंचो चड सपोर्ट जाय. कित्याक हो जो बंधाराचो इश्यू आसा हो रुलिंगांच्या हेंच्या हातीन आसा. कित्याक जो डिसिजन घेवपाक जाय ते घेतले. सो सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट जाय. जेंकां दिसता तुमी जे आमच्या ह्या लोकां फाटल्यान जर आसात जाल्यार त्या लोकांनी आमच्या ह्या रॅलीक ते दीस वांटेकार जावचे. हांव सगळे हे जे पॉलिटिकल पार्ट्यो ज्यो आमकां सपोर्ट करपाक येयल्ले तेंचो जेणी आमकां आपलो फूल पाठिंबो जाहीर केल्लो आसा हांव तेंच्याय कडेन एक रिक्वेस्ट करता तुमी बीन ह्या आमच्या ज्या मशाल रॅली आसा तेका तुमी बीन आमकां पार्टिसिपेट जावन आमकां ह्या सगळ्या लोकांक ह्या प्रोटेस्टा खातीर तुमी तुमचो तेंको दिवचो. आतां हो क्वेश्चन हांवें विचारपाचो एक्चुअली नासलो पूण जेन्ना तुमचे लोकल येता 3 आमदार लागले म्हणले ते 3 आमदार लागता मागीर पंचायती लागता तर हेंकां तुमी इनवायट करतले. इनवायट पळय हो जो इश्यू आसा हो कसलो प्रोग्राम न्हू. हो लोकल इश्यू, हो गांवचो इश्यू आनी हो गांव सांबाळपाचो आनी गोंय सांबाळपाचो इश्यू. सो हेका हो सगल्यांक कन्सर्न इश्यू आसा. सो सगल्यांनी आपणे जावन येवपाक जाय. आनी जर हे पंचायत जावं हे जे डिपार्टमेंट जे हे आसा कन्सर्न जे आमचे लोकप्रतिनिधी आसा ही तेंची जर चड जबाबदारी जाता. कित्याक तेणी ह्या आंदोलनान तेणी मुखार आसपाक जाय. कित्याक ते वारंवार स्टेटमेंट करतना आमी आयकतात की आमी लोकां वांगडा आसा, लोकांक नाका, आमकां नाका. जाल्यार तेणी आयज ह्या प्रोटेस्टाक तेणी लीड करपाक जाय. तेणी मुखार आसपाक जाय खंय तरी मशाल यात्रेक. सो आमी तेंकांय तेणी येवचें. जे कोण हांगा स्टेटमेंट करून गेल्ले आमी तुमच्या वांगडा आसात, आमी तुमच्या वांगडा सदांच रावतले, तेणी येवपाक जाय आनी तेणी ह्या मशाल यात्रेक मुखार रावपाक जाय. कित्याक हो प्रश्न कित्याक येतालो जाणा दुसरे कडेन जेन्ना एजिटेशनां जाता जेन्ना लोक प्रतिनिधी आसता ते अशें म्हणटा की आमकां तर सांगोकूच ना म्हणटात मागीर आमी कित्याक येवं. ताका लागून तो प्रश्न तुका विचारलो. ना आमी ऑलरेडी आमी सगल्यांक इनवायट तुमच्या मिडियाच्या माध्यमाच्यानूय करतात आनी आमी तांकां पर्सनली आमी तांकां फोन करूनय आमी जावं तांकां कशेय तरी कॉन्टेक्ट करून आमी तांकां सगल्यांक इनवायट करतले. जे आमकां एक्टिविस्ट जावं जे लिडर्स जावं जे पॉलिटिकल पार्टीचे ते जे आमकां हांगा येवन जेणी आमकां सपोर्ट तेंचो जाहीर केल्लो आसा ते हांकां आमी परत कॉन्टेक्ट करतले आनी तेंचो सपोर्ट आनी तांकां ह्या रॅलीक आमी इनवायट करतले.